The 14th Vardhapan Divas of Sri Badeshwar Damodar Devasthan was celebrated with devotion, drawing large participation from devotees across Vasco. Viriato Fernandez visited the temple to seek blessings. The event included Mahaprasad with bhajan sessions scheduled in evening. वडेश्वर देवाचो जो वर्धापन दीस हा हो 14वो वर्धापन दीस आणि गेले आमचे जे उत्सव जो हा तो व्हडल्या भक्तिभावान जो आम्ही सगळे जाण करतात तशीच हांगली जी आमची महिला आणि जे वयस्कर जे सगळे लोक 8 दीस जाले हांगा हे जे माटो घाल हे घाल सगळे बारीक बारीक सारीक काम जे सगळे हा ते आम्ही सगळे जाण ते आम्ही हितून हांगा एका भक्तिभावान आम्ही हांगा एक सेवा अशी करता आणि आज आमचो 14वो वर्धापन दीस तशेंच आम्ही आता अन्नप्रसाद दवरलेले हा अन्नप्रसादा नंतर सांजचे आमचे भजन आसतले भजनानंतर घुमट आरत जाली की आमचे येता ते 26 तारखेक आमचो हांगलो वाडवळ हो जो आम्ही हा तो साजरो करतले ते बरें करता हो आमचो 14वो वर्धापन दीस आनी तो आमी बरो उत्सवान मनयता आनी ते सांगता आसतले की आमी हांगा 8 दीस सगळे भुरगे करणाचे रांदपाची विणपाची सगळे आमची बायलां बिला वाडयले हे करता आनी चलता दीस काडटा हे करता बरो वयता आनी आतां रोखडेच आमचो 8 दिसांनी हांगा वाडवळ येवपाचें आहा तेन्ना 26 तारखेक तेन्ना आमी आतां वाडवळाची तयारी फुडली हे जावन रोखडे वाडवाची तयारी करचे आनी सगळ्यांनी आमच्या वाडवळाक येवपाचें ही वाड्या वयली जे सदांच हांगा देवस्थान जाता ताका लागून आमी आयिल्ले आमकां आपयल्ले हांगा आनी पोरूय आयिल्ले पेल्या वरसूय आयिल्ले आनी म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 100 वर्सां वयर जालीं हें जें देवस्थान जाता पळय तें सो आमी हांगा आयिल्ले आनी बरें दिसलें आनी सगळे लोकांचे वाड्या वयले आनी गांवच्या लोकां पासून मागला